आम्ही सीएमाक मेळ्ळे मायसेल्फ ॲडवोकेट सुहास नायक चोडणकार आनी बाकी कमिटी मेंबर आमी गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक मेळ्ळे. तेणी आमचो मेमोरंडम घेतलो आनी ही एश्युअर्ड अस दॅट ही इज सायनींग द एग्रीमेंट. सो वी टोल्ड हिम दॅट 7th पे इज ओन्ली आमकां लागू केला. आमचो एरियस आसा प्लस प्रोविडंट फंडाचो प्रॉब्लेम आसा. प्रोविडंट फंडाचे फाटली थकबाकी आहा. मॅनेजमेंट मुखावयलो लावपाक तयार जाला. सो तो इमिजिएटली इम्प्लिमेंट करचो. आनी आमी हें सांगलें की बसीची गरज आहा. ही टोल्ड अस दॅट ही हॅज ऑलरेडी गॉट 700 crores फॉर द प्रोक्युरमेंट ऑफ बसीस. सो वीच इज गोइंग टू युटिलायज फॉर द कदंबा ओनली. And he said that he has just got the budget approved. So he requested us that hesitation जे आहा ते कॉल ऑफ करा. 6 तारखेक आपूण MD सांगता की एग्रीमेंट सायन कर. आमी ताका सांगलें की इट इज नॉट द क्वेश्चन ऑफ इम्प्लिमेंटींग 7वो वेतन आयोग. इट इज ऑलरेडी इम्प्लिमेंटेड. आमचे 34 म्हयन्याची थकबाकी आसा. प्रोविडंट फंडाचे जे आमचे बेकायदेशीर बंद जाला आहा तो चालू करपाक जाय आनी थकबाकी आसा ती दिवपाक जाय. And we told that the government should decide when arrears will be paid. We are not harping that फाल्यां आमकां within 90 days arrears फारीक करात. My colleague Advocate Suhas Naik also informed the Chief Minister that earlier also when 6th pay was implemented, agreement was signed but arrears was paid in the stages later on. So he requested that I am calling the MD. He should give his office instruction that 6th there should be a settlement to be signed. And he appealed us and requested us the hesitation going on should be withdrawn. We are going back to meet the workers. It is two-way like withdrawing and sitting back. Azad Maidan is our place where we are sitting. Even if we decide today to withdraw and if the 6th matter is not settled by the Honorable Chief Minister, we are sure that we told him that this same situation had come when the assembly elections were there. We reminded him, so he said no, it will be settled now. And we are having fun to settle your issue. And on his assurance, we are meeting the workers and decide. Even when we decide, we are also of the firm opinion that if the matter is not resolved on 6th of February, 7th of February, we are again come to Panjim. 7th of March, we are going to come to Panjim. Sorry, 7 तारखेक आमी परत पणजे येतले आझाद मैदानाचेर. आणि जशे आमी आज आसात ते परत बसतले. इट इज अ डिफरन्स ऑफ ओन्ली 6 days. That we of course we have not decided. We will go there and take the opinion of the other committee members, other workers also. आणि एक इश्यू असलो तो म्हणजे की जे ही बसी इलेक्ट्रिक बसी येयल्या तितून तुमचे ड्रायव्हर्स आणि तुमचे कंडक्टर आसाना. सो he told us that he got 700 crore buses amount बसी प्रोक्युअर करपाक. सो तो म्हणटा की आमचे जे कदंबाचे कामगार जे आसात दे वील बी नोबडी वील बी अनएम्प्लॉयड. दे वील हॅविंग फूल एम्प्लॉयमेंट अँड दे आर पुटींग बसीस ऑन द रोड्स. सो बिकॉज आमी हो स्पेसिफिकली सुहास नायक ब्रॉट दिस इशू की आमी 250 बसी मागल्यात. 250 इम्पाला मोर बसीस आय एम टेकिंग बिकॉज वी आर हॅविंग द फंड टू टेक दोज बसीस. इलेक्ट्रीक बसी ज्यो आसा तेजेर आमचे केन्ना ओपोज आमी करना. वी रिक्वायर इलेक्ट्रीक बसीस. आवर डिमांड इज दे शूड बी मॅन बाय आवर पीपल. पूण समज फाल्यां ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 400 बसीस घेता जाल्यार आमकां ऑलरेडी 250ची आमकां इमिजिएट रिक्वायरमेंट आसा. सो अकॉर्डिंग टू 700 crores मोर बसीस शूड कम. बट तुमकां 7th पे प्रमाणे सॅलरी दिता सांगता आमकां ऑलरेडी 7th पे मेळटा. Let me clarify one thing to the press that we are already getting 7th pay. आमचो 34 म्हयन्याचो 2016च्यान थकबाकी आसा. प्रोविडंट फंड आमचो जो बंद केला तो चालू करपाक जाय विथ मॅनेजमेंट. कदंबा कॉर्पोरेशन हॅव एग्रीड. थकबाकी आसा फाटली ती फाट. इट वॉज ऑलमोस्ट अराउंड 60-70 crores. 60-70. या and we told that it should be paid in the installment. We are not फाल्यांत आमकां दियात. Our immediate demand is to sign a agreement. Agreed to pay our arrears and procure buses. We are also interested that more buses should run on the road. So 7 तारखेक तुमकां दिला म्हणटा. आमी डेडलायन ना. आमी 6 तारीख पर्यंत तेणी आमकां सांगलां आपूण सेटल करता. 6 तारीख पर्यंत सेटल जालें ना. आमी आझाद मैदान हें स्वतंत्रायेचें मैदान न्ही. आमी थंय आमी एक गजाल आसा आमी संप करूं ना. आमी आमचें काम करतात. बसी चलतात. खंयच्याच 1 रुपयाचें नुकसान न करता
आमी येता आनी आझाद मैदानाचेर सकाळीं 9:30 बसता. जे जे कामगार ऑफ ड्युटी, कोणाची ड्युटी ऑफ जाला, कोण लिवेर आसा, कोण आनी कशें आसा ते येवन बसता. थँक्यू. थँक्यू.